आम्ही बारीकसा शालाने ट्रिपल देऊन स्वागत करतात आणि त्याचे आभार प्रकट करतात. आणि त्याचबरोबर आणि आमच्या शाळेची पहिल्या सारखी नाशिल्ली. शाळा आमची सध्या गोठो असो दिसतालो. आमी सराक सांगलें, MLA सांगलें आमची शाळेचे मातशें विजीट करपा यो म्हूण सांगलें. कित्याक ती पयल्या सावन बैलांचो गोठो असो दिसता. भुरग्यांक सूत घालपाचें न्ही त्या इस्कॉलांनी पयल्यार. आनी आमी इतलो वर्स 35 वर्सां जालीं आमी जागो दिला गोवोरमेंटाक. तेणी अजून सुद्दां लक्ष घालूं ना जाग्याचेर. आमी मागीर सरा विचारलें शाळेच्या विनायक सरा, सर आमच्या शाळेच्या कितें करपाचें? भुरग्यांक पयल्यार शिकोवपाचो ना. पावस येयल्यार सगळें वोली जाता भितर. बसपाक सुद्दां जागो मेळना. तो म्हणपालो आमी सगळे पेरंट्स आनी गांवचो लोक आमी MLA कडेन गेले. सराक वचून मेळ्ळे. सर आमकां मातशें शाळेक मातशें पळय म्हूण सांगलें. कित्याक ती आमची सद्या बसपाक जायना. भुरग्यांक त्रास जाता आनी सराकूय सद्दां सारकी शिकोवपाक मेळना. 26 भुरगीं आसा. हेका लागून शाळा आमची कशी धरपाची काय विचारलें. ना म्हणपालो सर आपूण सद्या आपल्याच्या ओन पयशांचे आपूण शाळा बांदून दितलें म्हूण सांग. सरान म्हाका उतर दिलें. तशें हांव सराक म्हाज्या मनांतल्यान खूब काळजांतल्यान सरा देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आमच्या उतरान सरान हें काम करून दिलें आमकां. सराक 14 लाखाच्या हो खर्च जाल्लो आसा. तशेंच सरवण नाशिल्लो, नेटवर्क नाशिल्लें, कांय नाशिल्लें. सरान हें टवराचें काम सुद्दां फास्ट केलें. तशेंच आमच्या रस्त्यांनी लायट नासली, वाघ येताले, जनावरां कितें कितें येतालीं. लोकांक आमची भंय आशिल्ली. ती सुद्दां आमची सरान आमकां रोखडाच रस्त्यार स्ट्रेट लायटी घालून दिली. तशीच आमच्या सावरीकोटच्यान टू काजवाडा हीच लायन सुद्दां आमची पास जाल्ली आसा. आनी तशीच ही आमची काजवाडा टू दिली पावसघर ही सुद्दां आमची सरानूच घालून दिल्ली आसा. हांव सांगता तुमी सराक एक फावटी कुर्बा वाडयाची ताळ्यांनी. कित्याक सरान आमची जाय ती कामां केल्ली आसा. हेचे फुडें आमी सगळ्यांनी एकवट रावून सराच्या वांगडा आमी रावतली म्हूण असो तुमचेर हांव विस्वास दवरतां. आतां हेच्या फुडें इलेक्शन जावपाचें आसा. तुमी सगळ्यांनी एकवट रावपाक जाय अशी म्हाजी विनंती आसा. जेन्ना तेजे नजरेक आयलें की काजवाड्यार अशे तरेन भुरगे शिकतात अशी परिस्थिती आसा, ताज्यानी पळोवन वचो म्हणून ते स्वता आयले आनी स्व खर्चान ही शाळा आपूण बांदून दितलो म्हणल्यार दितलोच. ते उतर दिवाळीच्या पूर्व संदेक आमकां हांगा साकार करून दिल्ले बद्दल आमी सगळे ताळी मारून त्या आमच्या आमदाराचे अभिनंदन करया. बरी गजालीची सुरवात हांगासर जाल्ली आसा. कंपेर करता आसतना बरो उल्लेख केलो. जे पालक आयज आमी हांगा दिसतात ते पालक हांगा शिकले, तेंची भुरगीं हांगा शिकतात. म्हणल्यार 2-4 जनरेशन हांगा शिकून गेली तरी सुद्दां ह्या शाळेच्या वास्तूचो जागो दिवन सुद्दां खंय पत्तोच ना. आयज आमी बरी गजाली केल्यो त्यो आयकल्यो. जेन्ना आमदार आमचे एल्टन बाब डिकोस्टा तांचो एक स्लोगन म्हाका ज्या ज्या जाग्यार उलोवपाची संद मेळ्ळी त्या स्लोगनाचो हांव उल्लेख केलाच केला. म्हळ्यार तांकां केपें नंबर 1 हें करपाचें आशिल्लें, केपें नंबर 2 आसलेलें म्हणून तें 1 करपाक म्हणून तेणी केपें नंबर 1 करपाक जाय म्हणून हो स्लोगन दिल्लो. अपेक्षा आमची खूब आसा, हें जावचें तें जावचें, पूण आमदार काम करता आसतना बेजीक ज्यो वस्तू आसा लायक लायट, उदक, शाळा. आतां आमी जर शाळांचें जर उलोवपाक गेल्यार सगळ्यो शाळो रिपेर करीत गेल्लो आसा आनी ज्या जाग्यार शाळा ना थंय शाळो बांदून दिवपाक लागलो आसा. म्हळ्यार बेजीक गरजो आमच्या काजवाड्यार आमच्या मोरपिला गांवांक आमकां जाय कितें? एक वेवस्थीत रस्तो, एक आमकां भुरग्यां खातीर आतां वेवस्थीत एक मोबायल नेटवर्क, शाळा आनीक हेल्थ रिलेटेड ह्यो करपा खातीर तेणी भर घातलो आसा. उरल्यो आसतल्यो, लोक सदांच कितें उरलें तें उलोवपाक वयता. आयच्यान आमी केपें नंबर 1 जर जातले, आमदाराक जर आमी फुडें बरे आशिर्वाद जर दिवपाक जाय. आज पर्यंत आमच्या वाड्यार आमच्या गांवांत कितें पळय बरें जालां तें उलोवपाची आज गरज आसा. ताणें कितें जें कार्य केलां तें उलोवपाची गरज आसा. आमचे मदीं एक आसता म्हळ्यार एक जर कितें जर जालें ना आमी तें घेवन आसतात, पूण केलें तें ताजो विसर ताचेर घालतात. म्हणून अशें करनासतना आयज आमच्या भुरग्यांचें भवित्य बऱ्या वास्तून वता. थंय फॅन लागले आसा, वेवस्थीत थंयसर ग्राउंड आसा, वेवस्थीत त्या ठिकाणी टॉयलेट दिल्ले आसा.
ही सुविधा खरं म्हणल्यार आमी अपेक्षा करताले सरकाराच्या माध्यमांतल्यान, पूण जमीन दिवन सुद्दां तें जालें ना. आमी कोणाचेर कंप्लेन करिना, पूण आमी सगळे गांवकार ह्या वाड्यावयले सगळे आमी पालक आमी आमदाराक देव बरें करूं म्हणटा. ह्या बरी गजालीक किंवा जे कितें हांव बारीक बारीक कामां आमदार आमची आनी मोठी कामां जी फुडें व्हरता हांव सदांच उल्लेख करता. असले जर विचार फुडें वतले जाल्यार आमदार हो शिक्षीत आसचो पडटा. आनीक जेन्नाच्यान आतां हे 3-3.5 वर्सां जाली शिक्षीत आमदार आमकां मेळ्ळो आसा हेजो अभिमान आमकां आसा. म्हणून अशे तरेची कामां ही फुडें वचपाक लागलेली आसा. कंपेरर उलयता आसतना म्हणटालो आवाज येना ताळे मारात, कित्याक सांगपाक पडटा. म्हाका दिसता हो आवाज ताळयांनी आमी करया, पूण ज्या ज्या जाग्यार सोयऱ्यांगेर वतली, ज्या ज्या जाग्यार आमी फंक्शनाक वतली, ज्या ज्या जाग्यार आमी कोणा नवे मनशाक मेळटले तेन्ना आमी सांगपाची गरज आसा. इतले वर्स शाळा जावन आसली ती आमकां एल्टन डिकॉस्टान आपल्या पयशांनी बांदून दिल्ली आसा. हो प्रचार हो प्रसार आमकां करपाची गरज आसा. आयज चड वेळ घेनासतना ह्या बऱ्या कामाची आमदार पंचायत ह्या नात्यान आमी सदैव तुमचे बरोबर आसात. म्हाका दिसता जे उलोवप केला तेमी सगळ्यांनी उलयले आनी हे शाळेचे मत कितें सांगले. म्हाका बाबणी तो 3.5 वर्सांनी आमदार जाल्ले आनीक जेन्ना ऑलमोस्ट 2 वर्स पयलीं जेन्ना म्हाका सांगले हे शाळे परिस्थिती अशी आहा, हांव मुद्दम येयलो चोयले शाळे परिस्थिती आनीक खरें सरपंचान उलयली तीच वस्त हांव पोतून म्हणा ती परिस्थिती हे पयलींच्या रेंटड जागो शाळा म्हणा एक रेंटड जागा आशिल्लो बारीकसो एक ल्हान रूम परिस्थिती कितें आशिल्ली ती सगळ्यांक खबर आहा. हांव मोठपण सांगना गेले बट जेन्ना आमदार जालो हांवें चिंतलें की हे लोकांक लायक हे समाज जे आज पर्यंत तुमकां दाबून दवरले चिडून दवरले हेंचे पासून कितें करपाक जावं तेमगे मोरपिल्ला वच बारशें वच खोला वच आमकां सगळ्यांक इतले वर्स पयलीं हांव उंचो सरकार म्हूण घेयना सगळ्यांक आमी उजार करीत रावले आनी सांगतले जायत वस्त हांवें सांगपाच्यो. आनीक हेच वस्त जे शाळेची बद्दल म्हाका दिसता आज एड्युकेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सरकार व्हडले व्हडले प्रकल्प हाडटा NIT IIT सगळें हाडपाक वता गोंयांत बट बेजीक एड्युकेशन जे आमकां प्रायमरी स्कूल म्हाका दिसता हें दिवपा आशिल्लें हें सरकार खंय तरी चुकलो. आनी जेन्ना म्हाका कळ्ळें गांवच्या गांवकारांनी हो जाग दिलो तरी पसून लास्ट 35 इयर्स जाल्यार सरकार कितले जाणां आमदारांक सांगलें कितले जाणां पयलीं कोण लोकप्रतिनिधी आसले तांकां सांगलें की बाबा आमची शाळा बांदून दिवपा जाय. सरकारान हेचेर विचार करूना. हांव दोश दिना खंय तरी आमकां कमी पडे. आनी जेन्ना हांवें सांगलें सरपंच आनी बाकीचे पंच मेंबर्स आनी गांवचे लोक जेन्ना पालक येयले म्हजे कडेन बांदया म्हणे चल हांव बांदून दिता. आनीक खुशालकायेची खबर आज आमचे मदें बाब श्रीकांत ना तेणें कंपेर केलें फावंडेशन सोना तेजे आत्म्याक सर्गीचे सूख मागता देवान तेगे फॅमिलीकूय बरें करून राखचे घोटाय दिची. आज बाब श्रीकांत आमचे मदीं ना बट तोय म्हाका सांगतालो सर केन्ना कॉमेस करया केन्ना काबार करया ही शाळा जाय. आनीक म्हाका दिसता आज म्हाका खुशालकाय मनासून भोगता जायते कडेन काम केलें आसतलें बट 3.5 वर्सांक ही आज एक आनीक मोठी म्हाका दिसता एक खुशालकायची खबर म्हाका की शाळा तयार जाली. म्हाका पयशांचो प्रश्न ना पयशे येताय वयताय सगळ्या कडेन पयशे आहाय बट जागो तयार जावप इम्पॉर्टंट. आनीक हांव जायते कडेन म्हणटा भाशणाक आमगेले हे वाठारांतले भुरगे शिकपाक हुशार कितलेशे तुगे मोरपिल्ला पयन्याचे दोतोर जाले आदोगाद जाले इंजिनियर जाले मुजे बरें इके रोज तुगे मोरपिल्लाचो भुरगो इके रोज काम करतालो इंजिनियर आज तो गव्हर्मेंटाक लागला. हे वाठारांत भुरगीं शिकोवन गोंयचे पासून जायत काम केलें बट आमी हेचेर विचार करूना सरकारान कोणें विचार करूना. आनीक खरेंच खुशालकाय जाता आज बरेचशे क्लासरूम सराक बसपाक सेपरेट जागो रूम आहा टॉयलेट बाथरूम आहाय भुरगे चेड्यांक वेगळो चेवडां वेगळो कॉरिडोर आहा फ्लॅग पोस्ट आहा. आय वॉज सरप्रायज फ्लॅग पोस्टूय बांदून केला मागीर देशाक मान दिवपाचो ही वस्त केली तुमी. म्हाका दिसता हे सगळे हेडपा भुरग्यांक जागा आहा हे गरजेचें आनी खरें खुशाले भोगता. इट इज नॉट इम्पॉर्टंट हाऊ मच मनी इट इज कॉस्टिंग बट इट इज इम्पॉर्टंट भुरग्यांक वेवस्थीत शिकोवंक मेळटलें. आनीक हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमी एक म्हाका सुयेक दिलो आमदार जावपाक कोणाकूय दिसोना बाबा वन आमदार जातलो काय म्हूण कित्याक तेन्ना वातावरण आशिल्लें बट लोकांनी म्हजेर विश्वास दवरलो म्हाका आमदार केलो. आनीक म्हाका दिसता म्हगे कर्तव्य हें मोठेपण न्हू कर्तव्य हें तुमकां दिवपाक.
Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.